ह्या वर्सात सेकंड इयर आमी येता हांगा. प्रतीक भाई आमकां सेकंड इयर आपयला, सो त्या बद्दल आमी खूब थँक्यू म्हणटा तांकां. आनी हांगा प्रतिसाद बरें आसा, लास्ट इयरा पेक्षा मातशी कमी आसा, बट आमी अज्युमींग की आनी लोक येतले आनी आमी खूब मजा करतले म्हणून. कशें दिसता हांगा जेन्ना तूं येता पळय तेन्ना वेगळे वेगळे तुमी भागान वयता गोंयान भितर, हांगा जेन्ना येता स्पेशली कितें दिसता तुमकां? चड त्रास घेवचे पडना आमकां, कारण ऑलरेडी डान्सर्स हांगा भरपूर बरे आसा. सो आमकां एवरी टायम आमी सदां येता ते न्यू कितें तरी चिंतून येवचें पडटा आमकां, एका कितें तरी आनी न्यू शिकोवचें आनी बरें कितें करचें म्हणून हांगा. कशें आसा की जेन्ना खंयची कला जर शिकतलो जाल्यार अशे कार्यशाळेक येवप गरजेचें आसा. खंयचे कार्यशाळा जावं तुवें एटेंड करप गरजेचें आसा. घरा कडेन बसून तुका खंयचीच कला शिकपाक मेळना. आनी जेन्ना हांगा ही गरबा दांडिया कार्यशाळा घेवपाक स्टार्ट केली तेन्ना प्रतिसाद पयलीं जसो आतां कसो आसा तसो कमी कमी आशिल्लो. जेन्ना एकदां फूल फ्रेश जालें आनी कंटिन्यू येवपाक लागलें, हातूंतल्यान कितें जाता की तुका दांडिया गरबाय शिकपाक मेळटा. आनी मेन फिटनेस जे आसा पळय, खुबशे जाण पयलीं दिसा एंट्री मारतात तेन्ना वजन काडून येतात आनी लास्ट जेन्ना सोंपता तेन्ना वजन पळयता. 7-8 किलाचो फरक आसताच. बंटी हांव पळयता तूं एंकरींग करता आसतना सुत्रसंचालन करता, तोवून नाचता, मनाक उर्जा येता शरिराक भितर नाचपाची. उर्जा म्हाका प्रत्येक जे क्षेत्र आसा तातूंत हांव उर्जा घालूनच काम करता. म्हाका अशें धोलोन नाचप बी म्हाका आवडना. आनी हांकांय सांगता हांव की तुमी धोलनाकात, तुमी एनर्जी घालात, फूल ऑफ एनर्जी पावर घालात, आनी तेन्ना तुमकां तुमच्या मनाकय समाधान दिसतलें आनी लोक जे पळोवपी आसा तांकांय समाधान दिसता. आतां हांव जेन्ना फूल फ्लेज नाचता तेन्ना खूब जाण म्हाजेर लक्ष आसता की आयज तो बरो नाचता म्हणून. तशें हांव म्हणटा की म्हाजेर लक्ष एकट्याचेर तुमी दवरपाक दिनाकात. तुमी त्या पद्दतीन नाचात आनी तुमचेर लक्ष ओडून घेयात. आता मुद्दम कितें सांगता महिला वर्ग चड आसा युट्यूबाचेर केन्ना पळयता. फाटल्या दिसाक महिला आमची भयणीक तबलो वाजयताले पूण शामेळ वाजयता. आमचे जे आतां थोडेशे पयलीं फुगडी घालताले, आतां फुगडी बी कमी जाला. रांगोळी घालताले ती कमी जाला आतां. थोडेच टायम ना. सो आमचे जे कल्चर आहा त्या कल्चराक आमी टायम दिवपाक जाय आनी तुमी सगळी दितली म्हूण हांव आशी वाटयता. कुडचडे वाठाराचे संतोशी मा ह्या देवळा कडेन अन्नपूर्णा जे सभागृह आसा तितून आसा. आनी आमी पळयता युवा स्वराज आनी कल्चरल क्लब जो आसा प्रत्येक वर्स हेजो, आनी तेजे हे जे वांगडी आसा ते बरे पैकी काम करता. ISO प्रमाणीत हो नॅशनल इंटरनॅशनल ISO प्रमाणीत हो क्लब जाल्लो आसा. आनी कारण एकूच आसा, बरें काम करता ताका ISO प्रमाणीत मानपत्र दिल्लें वयता आनी तें ताका मेळ्ळें आसा. आनी आयज गरबा दांडिया हेजे कार्यशाळेचे आयज 3रे दीस आसतलो. आनी ह्या 3रे दिसा खातीर हांगा ज्यो महिला किंवा भुरगीं जीं आसा ती आतुरतेन वाट पळयता नाचपा खातीर, गरबा आनी दांडिया खेळपा खातीर. एकच सांगता की आयज महिला ज्यो आसा त्यो महिला घरांत लजन रावता. आपल्याक कोण कितें म्हणटलो, आपूण गरबा खेळपाक गेल्यार कितें म्हणटलो, दांडिया खेळपाक गेल्यार कितें म्हणटलो, हें न हें करता, खंयचीच लज न धरता दांडिया गरबाक भाग घेवचो. कारण आमचो जरी कल्चर नासलो, गोवन जरी कल्चर नासलो जाल्यार एक खंयचो तरी कल्चर हो आपापसात करूं. कारण आयज फुगडी ज्यो आसा, आमी चवथी कडेन ज्यो फुगडी घालताले, आयज त्यो फुगडे खंय तरी अलिप्त जाल्ले आसा. पूण गरबा दांडिया ह्यो खंय तरी फुडें वचत आसा आनी ताका प्रोत्साहन जें आसा तें प्रोत्साहन मेळत वयतलें आसा. आयज ज्या पद्दतीन हांगा आयोजन करता आनी हितूंतल्यान एक प्लॅटफॉर्म जो आसा तो प्लॅटफॉर्म तयार केलो वयता आनी महिला ज्यो आसा तांकां खंय तरी एक व्यासपीठ एक मेळटा. आनी ह्या हितूंतल्यान खंय तरी महिला किंवा भुरगीं फुडें सरपाक तांकां एडवान्स एक हें मेळटा, पावल मेळटा. आनी अशाच हितूंतल्यान आयज युवा स्पोर्ट्स आनी कल्चरल क्लबान दांडिया आनी जो गरबाचें जें आयोजन केलां किंवा कार्यशाळेचें जें आयोजन केलां, बरे पैकी टिचर जी आसा तांकां मेळ्ळें आसा प्रशिक्षण दिवपाक. आनी ह्या हितूंतल्यान तयार जाता. हांगा बंटी उडेलकर आसतलो किंवा आमचो विश्वास जो आसा देसाय आसा, कावन्सिलर आसा, आनी म्हाका दिसता तारणहार म्हणटा. कारण ह्या देवळा कडेन जें जें कितें जाता तें तो फुडें सदां फुडें आसा. आनीक हो क्लब जो आसा युवा स्वराज स्पोर्ट्स एंड कल्चरल क्लब हो कुडचडेचो आमदार जो आसा निलेश काब्राल हेज्याय हातांतल्यान फुडें गेल्लो आसा, विश्वास आसा. ह्या हितूंतल्यान सगळ्यांतल्यान जेन्ना क्लब फुडें सरता आनी एक पाठबळ मेळटा तेन्नाच क्लब ही बाजी मारपाक येता, तेन्नाच क्लब खंय तरी अशे एक प्रोग्राम जे आसा ते ऑर्गनायज करपाक येता. बरें काम जें आसा तें बरें काम हांगा पळोवपाक मेळटा. बंटी बाब उडेलकर जो आसा ते पळयतात सदांच हांगा तत्परी आसा. तत्पर हेजो तसोच आसा. मारत्या उल्याक किंवा त्या प्रोग्रामाक जे आपले पाठबळ आसा किंवा सुत्रंजन आसा हे सगळे बाबतींत तो फुडें आसता. आनी अशा हितूंतल्यान हो युवा स्वराज कल्चरल क्लब जो आसा तो कुडचडे वाठारांत नंबर 1 असो हो क्लब तयार जाल्लो